सुमार 3 कोटी खर्चान पुराय जाल्ल्या सांखळीतल्या इतिहासीक किल्ल्याच्या नवनिर्माणाच्या कामाचे उक्तावण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हस्ते जाले। नव्यान बांदिल्ल्या किल्ल्यात नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा केंद्र आणि इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर फॉर द आर्ट्स आसतलें अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केलें। ऐतिहासिक वास्तूचे स्वरूप येवपाक जाय म्हणून आमी नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा आणि इंदिरा गांधी नॅशनल ओपन सेंटर हाची 2 सेंटरां ह्या किल्ल्यान सुरवात करता। इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर विच इज आर्ट अँड कल्चर सेंटर, त्यांचे ऑफिस सध्या आमच्या रवींद्र भवनांतल्यान चलता। म्हणजे हांगासले ते दिवपाचे मागीर सुरू कर, बाबा बंद कर, मागीर सुरू कर। आमी इंदिरा गांधी ओपन सेंटर कित्याक तर हांगासली कला जोपासून उरपाक जाय, हांगासलो इतिहास लोकांक कळपाक जाय म्हणून हे सेंटर काम करता। ताजे एक ऑफिस हांगासर सुरू जातले आणि दुसरे ऑफिस नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा जे केंद्र सरकाराचे डिपार्टमेंट आहा तांच्यानी आमकां रिक्वेस्ट केला की आमचे ऑफिस हांगा तुमी सुरू करात, जेणे करून ह्या परिसरांतल्या भुरग्यांक हे नाटक म्हणजे कितें हे शिकपाकूय मेळटले आणि दर वर्साक एक कोंकणी नाटक किंवा मराठी नाटक हे तयार करपाक मेळटले। इतको व्हडलो स्कोप आसा। हांव पयरूच दिल्ली आशिल्लो तेन्ना डायरेक्टर ऑफ द नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा येवन म्हजे कडेन उलोवन गेला। फुडल्या एका म्हयन्याच्या भितर तांचे ऑफिस आमी हांगा सुरवात करता, जेणे करून पूर्ण सांखळी आनी परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक हे एक नाट्य सेंटर जातले, हे एक कला सेंटर जातले भुरग्यांच्या खातीर आणि जाणट्यांच्या खातीर। तशेंच त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तांच्या खातीर एखादो रिडींग रूम आणि बाकीचे आसा। इव्हिनिंग हांगासर येवन पळोवपा खातीर वाचपा खातीर हाजो इतिहास बाकीचे सगळे जातले। घडये आमी म्हणटा की हांवें तर हे सुरवात करता आसतना म्हटलें ज्या व्यासपीठाचेर आमी उबो आसा हांगासर फ्लॅग लावपाचें प्रोविजन हांगाच करता, जेणे करून दर वर्सा म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सनान म्हणजे आपलो 15 ऑगस्टाचो आणि 19 डिसेंबराचो आणि 26 जानेवारीचो झेंडो ह्याच फोर्टा वयल्यान लावचो, जेणे करून आमी म्हणटा तशें सांखळेंतली सदोदीत तिरंगी झेंडो ह्या फोर्टाचेर फडकवचो। गोंयचें इतिहासीक दायज सांबाळपाचें आनी ताचो प्रचार करपाचें काम सरकारान हातांत घेतलां, जाका लागून गोंयची फकत इगर्जी, देवळां, दर्यादेगोच न्हय तर इतिहासीक किल्ल्या खातीर संवसारभर मान्यताय मेळटली। ह्या दृश्टिकोनान गोंयांतल्या सगळ्या किल्ल्यांचो जिर्णोद्धार करून नवे भव्यतेन ताचो पुनर्जीवन करपाचो वावर सुरू जाला अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांखळीत सांगलें। वेल फोर्थ आता आम्ही स्टार्ट केल्लो 2021 देन बिफोर दॅट वॉज कमिशन जाल्लो तो बिकॉज कोविड जालें मागीर काम परतून बंद उरलें आनी मागीर परतून स्टार्ट केलें। हिंगा येयले तेन्ना कांयच नासलें। तर बेजिकली तुमी पळयता ते आतां इज अ फुली रिस्टोर्ड स्ट्रक्चर। आमी केन्ना येयल्ली तेन्ना दीस प्लेस वॉज इन रुइन्स म्हणटा तशें। एज अ रूफ कॉलेप्स जालेले, वॉल्स वा नासले, बेस्टियन आसलो तो हाफ कॉलेप्स जालेलो। सो फ्रॉम देर टू आतां कितें दिसता दॅट इज अ ह्यूज डिफरन्स। तर हय आमकां टायम लागलो बट इट हॅज बीन अ ग्रेट लर्निंग म्हाका पासून। तर आमी ह्या किल्ल्याक आतां इट्स रिस्टोर्ड ट्रेडिशनली, म्हणजे सिमेंटाचो ऑलमोस्ट 0 यूज जालो। सो मेन इन्ग्रिडियंट आमचो लायम, चुनो। चुन्यान सगळें जालां। चुन्यान कॉंक्रीट, चुन्याचो कॉंक्रीट, चुन्याचो प्लास्टर, चुन्याचो फिनीश आनी सो एवरीथींग इज नॅचरल। प्रभुपदा ह्याची पादुका हरवळ्याच्या जस्ट देवळाच्या तेवटेन आसा। फॉरेन टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवंक आमी रिनोवेट अजून कांयच करूंक ना, बट तांच्यांनी त्यो खूब मेंटेन केल्या। 4 ते 8 दिसाच्या पयलीं म्हाका प्रभुपदाचे जे मेन साधू आसात ते स्वता येवन मेळ्ळे आणि तांच्यांनी ते खूब बरें रिस्टोर केल्या। हांवें कित्याक सांगता, प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवपा खातीर आमचे सांखळेकार आनी हांगासले लोक कोण वचना, बट फॉरेनांतले टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुकाचें दर्शन घेवपा खातीर हरवळ्यांतलो तो धाकटो ब्रिज क्रॉस केलो काय जस्ट तेवटेन आसात। आमच्या सूर्य मंदिर हे आमच्या कुडण्या गावात आसा। खूब पळोवपी जे लोक आसा ते पळोवपा खातीर ते थंयसर येता। जैन वस्ती ही आमच्या हांगासर आशिल्ली ती पळोवपा खातीर कुडण्याच गावात सूर्य मंदिराच्या तेकोन जैन वास्तूचे हे आसा ते पळोवपा खातीर हांगा येता। त्याच बरोबर हिंदू आनी मुस्लिमाचो एकचार सांगपा खातीर आमची सुल्लाची आशिल्ली आमची मशीद, म्हणजे ताका आमी
दर्गा सुल्लाचो आशिल्लो दर्गा हो हिंदू आनी मुस्लिमाचो एकचार आसा. आयजूय बी शिमग्यांक म्हणजे नाल जो आसा हो त्या दर्गाच्या दाराचेर दवरतात. मुस्लिम बांधव थंय उबे रावतात आनी खेळ जो आसा त्या दर्ग्याच्या फुडें खेळ्ळो वतात आनी मुस्लिम भाव जो आहा तो नाल देवाक आयजूय दिता आनी आयजूय परंपरा तितकीच मेंटेन आसा. हो आमच्या बद्दल म्हणजे पुराय सांखळे आनी परिसराचो इतिहास आसा. बऱ्याच जाणांनी हो इतिहास हो खुबश्या जाणांक खबर ना. ओके, म्हणून हांवें सांगलें तोच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर आमकां इतिहास खबर आसप ही खूब गरजेची आसता आनी तोच इतिहास मेंटेन दवरपा खातीर म्हजें सरकार हें सातत्यान काम करता. तुमी जर पळयशात गोंयांत आशिल्ले 14 फोर्टाची चित्रां आमी भितर लायल्या. भितरले 3 ते 4 फोर्ट रिनोवेट करपाचें उरलां. म्हणजे ते रिनोवेट करपा खातीर हांव थोड्याच दिसाच्या भितर ताजें रिनोवेशन सुरवात जातलें. म्हणजे गोंय हें फक्त बीच, चर्चीस आनी टेम्पल इतक्या पुरतेंच नाशिल्लें तर गोंय हाजें योग्य त्या फोर्टा खातीर सुद्दां वळखलें वचचें हेच्या खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. फुडल्या 100 वर्सां खातीर सांखळी किल्ल्याचो जीर्णोद्धार आनी उक्तावण एक दृश्टिकोन करून केला आनी तेची देखरेख फकत सरकारान न्हय तर सांखळीच्या लोकांनी सांबाळची. किल्ल्याक लागून सांखळी बाजारात नवी उर्जा येतली अशी अपेक्षा आसा आनी किल्ल्याक येवपी पर्यटक आनी भोंवडेकारांक वेपारी तशेंच नागरिकांनी आदार दिवचो अशें मुख्यमंत्र्यान आव्हान केलां. खरोखरच ही वास्तू परत एकदा रिस्टोर करपाचें काम आमी केलां. फक्त भिंती उब्यो आशिल्ल्यो म्हटल्यार जाता. त्या भिंतींक परत एकदा आसा तसो बरें स्वरूप दिवपाचें काम आमी केलां. त्या किल्ल्याचो जर म्हणजे हांव म्हाका भाग्यवान समजता इतक्याच खातीर कारण ह्या किल्लो बांदलेलो कोणी तर 1701 म्हणजे 17व्या शतकात खेम सावंत भोसले हांच्यांनी हो किल्लो बांदलेलो. आनी हांव भाग्यवान इतक्याकूच समजता म्हजें सरनेम खंय तरी सावंत आसा सो दॅट डेफिनेटली आय एम नॉट द रिलेटीव ऑफ इट दॅट बट खेम सावंत भोसले जे आतांचे राजे आसात तांकां हांव पर्सनली सावंतवाडीत मेळ्ळां. तांच्या राजवाड्याचेर मेळ्ळां. म्हणजे आफ्टर द 3 जनरेशन तांकां तें नांव आतां मेळ्ळां. म्हणजे म्हणटा तशें 3 काय 4 जनरेशनां तेची जावन गेली. पण आतां परत एकदा खेम सावंत भोसले आसात ताका हांव प्रत्यक्ष मेळ्ळां. तांच्या राजवाड्याचेरूय वचून येयला. सावंतवाडी तांचो राजवाडोय आसा. ओके, आनी योगायोगात की हांव अशें म्हणटा की हांव आमदार जालो, सभापती जालो, मुख्यमंत्री जालो आनी म्हजेच हस्ते परत एकदा हो किल्लो पुनर्निर्माण जावपाचो आशिल्लो, तो लोकार्पण जावपाचो आशिल्लो. हें भाग्य सांखळेकारांच्या लोकांच्या वतीन म्हाका मेळ्ळें हें म्हजें भाग्य आसा. आमी पुराय रिस्टोर करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. पूण हांव एक सांखळेकारांक सांगपाक सोदतां आमी एकदा परत रिस्टोर केला तो फुडल्या 100 वर्सां खातीर. आमी फक्त 10 वर्सां खातीर 15 वर्सां खातीर करूंक ना. हो मेंटेन दवरपाचें काम डिपार्टमेंटाचें तशें आमचें आसा. कारण आमी जर तो मेंटेन केलो जाल्यारूच तो मेंटेन उरतलो, ना जाल्यार तो मेंटेन उरचो ना.